Băpăcei, putăcei, ani povit at mecenavi, amen. Bomagacha istano, tum kasumestan. Balog juzuce punșet, bikarnakate monglur, hangasarascha carmelit, iasa cancenavi, mogaso pranam. Ani aici disacha, carmel preren, devacha utracha, nialak swagat. आज 29व्या हप्त्याचो सोमार मंडे ऑफ द 29th वीक इफिसकरांक सां पाऊलून बरयल्ल्या पत्रांतले वासप या दिसांनी आम्ही वाचून नियाळते आसाव आणि आज अध्याय 2 वळी 1 तावन 10 पर्यंत Bava băinino, tumcha aprada ani patka vorbi, eka kalar tumi melliat. Tovol, tumi ya sumsarache kote vaten solo nasilliat. Antrala vailya atmik nivasiyancha adipatik, tashins, देवाचे उतर मस्तून सल तेल्यामध्ये राज करता त्या अत्म्याक तुम्ही खाल जाऊन सल तेल्यात. पळून गेल्यार आम्ही जुदेवी एक काळार तेजपुरीची येतल्या. आमच्या कुडीच्या 20व्यांक दादोशी करचे खातीर आमच्या सैंबाच्या अत्रेगांक वा चिंतनांक तृप्ती करूंक सोदतेल्या. आणि अशे आम्ही हेर मनशापरी सैमानंच देवाच्या क्रोधाक बली जाल्ल्या. पूण अपार ककुळतीन भरलेल्या देवान आमचो ताणे केल्ल्या अधिक मोगापासून फक्कावरवी मेल्ल्या आमकां क्रिस्तासोवे पुनर्जीवन केली. देवाचे दयेन तुमकां सोडवण मेळ्ळी. क्रिस्त जेजू ते एकवटान जियेतल्यांक आमकां ताणें जिवंत उठयली आनी ताचे सुवें शियासणार बोच्चो अवकास करून दिलो. क्रिस्त जेजू मोरिफांत आमकां दाखयलेले काकुळती वरवीं आपले कुरपेचें दायज केदें व्हरतें म्हूण फुडल्या सर्व युगांनी कळीत करचो ताणें केल्ल्या ह्या योजनेचो शेवट ताचेर विश्वास दवरलेले वरवीं तुमकां सोडवून लाभल्या जाल्यार ताचे दयेन जाल्लें काम तें देवान तुमकां दिल्लें फुकट देणें जाल्ल्यान तुमचे वावटीचो फळ म्हूण तुमी कोणेय बाडाय उलोवंक नजो. वय आमी देवाच्याच हाताचें काम. क्रिस्त जेजूते आमी बरें आदार न जियेजय म्हूण सुरवेर तावन येवजिल्ल्या प्रमाणे ताणें आमकां रचल्यांत. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भोवन आनी भनीनो, सगळ्या साल्वासांव चरित्रेची समरी वा सारांश वा सगळ्या वांजेलाचो सारांश समरी आईच्या ह्या वाचपांत आसा. कितें म्हणालो सांव पावलो? तुमच्या फातकावरवी एका काळार तुम्ही मेल्ल्यात, पूण अपार काकुळतीन भरलेल्या देवान आमचो ताणें केल्ल्या मोगा पासून फातकावरवी मेल्ल्या आमकां क्रिस्तासोवे पुनर्जीवन केले. आमी फातकावरवी मेल्ल्यांव, पूण देवान
आमचेर आसच्या मोगा वरवीं जेजू क्रिस्त मोरिफात आमकां पुनर्जिवंत केलें. काकुळतीन भरलेल्या देवान हो जावन आसा सारांश सल्वसांचरित्रेचो वा बायबलाचो. गॉड हू इज रिच इन मर्सी रेज्ड अस फ्रॉम द डेड थ्रू हिज सन जीसस क्राइस्ट. भोवनी भणिनो, हाचे की वर्ती बरी खबर दुसरी आसची ना. त्या देखून हें सत आमी सदांच आमच्या मतीन दवरूंक जाय. आतां इतल्यारच सां पावलो वगेत रावना. तो म्हणटा देवान तुमचेर दाखयल्लें बरेंपण तुमी हेरांक दाखोवंक जाय. देवान तुमचेर अपार काकुळतीन तुमकां पातकांतली सोडयली आनी हें ताचें बरेंपण तुमी हेरांक दाखोवंक जाय. डॅमॉन्स्ट्रेट द इमेजरेबल रिचस. आनी मात्र न्हय, तो म्हणटा तुमी देवाच्याच हाताचें काम. यू आर द हँडी वर्क ऑफ गॉड. आनी आमकां ताणें कित्याक रचलां? बरें आदार न जेजय म्हणून. क्रिस्त जेजू थंय आमी बरें आदार न जेजय म्हूण ताणें सुरवेरच येवचिलां. ताणें प्लॅन केला. ताचें प्लॅन कितें? क्रिस्त जेजू थंय आमी बरें आदार न जेजय. कितल्यो संगती आसात पळय मगा भोवन निबडून आयच्या वाचपांत. तर देवान आमकां पातकांतलें सोडयलां वय तितलें म्हणटच पांया वयर पांय घालन बसून देवान दिल्लें साल्वासांव एन्जॉय करचें मात्र न्हय. आं, जेजू क्रिस्त थंय देवान म्हाका सोडयलां, त्या देखून हांवें वगेच बसल्यार जालें अशें चिंतल्यार जायना. तर आमी कितें करचें? आमकां बरें आदार न जियेजय म्हूण देवान रचलां. आमी ह्या आमच्या मिसावांत कितलें मुखार गेल्या. बरें आदार न जियोवचें तें आमी कितली प्रगती जोडल्या. वॉट प्रोग्रेस हॅव वी मेड इन एकम्प्लिशींग द गूड वर्क्स. पळया, हो नियाळ आयकतल्या आमच्या मदें आमी विविध वर्गाचे म्हळ्यार हांव एक याजक आनी थोडे सिस्टरां आसात, तुमी तरणाटी आसात, स्टुडंट्स आसात, घोव जावन थोडीं आसात, बायल जावन थोडीं आसात, आवय बापूय जावन थोडीं आसात, तुमच्या कामाच्या जाग्यार जावं पुरो तुमी बॉस वा तुमी दुसऱ्यांच्या हाताखाला आसात. विविध जबाबदारी आमकां आसा. आतां ह्या सर्व जबाबदारींनी आमी कितल्या मापान बरें आदार ते आसा. आमकां कित्याक रचलां? जेजू क्रिस्त थंय बरें आदार न जियेजय. तर हें मिसांव आमी कितल्या मापान जिये ते आसा आमच्या आपोवण्याक लागून. एक याजक जावन, एक सिस्टर जावन, एक आवय जावन, एक घोव जावन, एक स्टुडंट जावन, एक पूत जावन, एक दू जावन.
कितले मापान जेजू म्हणटा सां पावलो म्हणालो आमी देवाच्याच हाताचे काम वी आर हीज हँडीवर्क भोवनोनी भणिनो कुंभाराक तुम्ही पळयलांगी पॉटर मातयेची आयदनां करचो रूपरूप पळोव ना जाल्यार तुमी पिंतुरांनी फिल्मांनी वा पेंटिंगार पळयलां आसतलें आनी सांपोवलो म्हणटा तुमी देवाच्या हातांत माती आव्याची माती आनी त्या मातयेक देव एक आकार दिते आसा भोवनोनी भणिनो आमच्या जिविताचेर आमी एक नदर मान पळोवया म्हज्या जिविताच्या खंयच्याय एका वांट्यांत देवान येवजिल्ले आकार हांवें जोडलां गी पळया एक घर बांदतना त्या घराचे ब्लू प्रिंट आमी तयार करता आनी त्या ब्लू प्रिंटा प्रमाणेच आमी घर बांदता एखाद्या वेळार कांय इल्लें सुकलें वा सोमां जावना तेन्ना तो वांटो मोडून पोरत्यान आमी बांदता वय की न्ही म्हणजे आमी येवजिल्ले प्रमाणेच जायचे तशेंच देवान आमकां एक आकार चिंतला वा ताणें येवचेला आनी त्या प्रमाणेच आमी जावंक जाय तर आज आमी सोदून काडूंक जाय देवान येवजिल्लो येवजिल्लें तें रूप म्हज्या जिवितांत हांवें जोडलां गी आतां चिंतया एकलो कुंभार मोडकी करूंक येवजिता पूण मोडकी त्या शेपाक येवना तो कितें करता परतून ती माती मोडिता आनी परत्यान ट्राय करता तुमी सुरवेर चपाती करूंक ट्राय करता आसतना अशें जालां आसतलें न्ही गी चपाती रावंड शेपार येची पूण सुरू सुरू ट्राय करतना येना ते देखून कितें करतले आमी परतून ते चपाती लाटलेली परतून मुदो करून परतून ट्राय करतले हांव आनी कोण सयऱ्यांनी कोण आयली जाल्यार ती शेप नातिल्ली चपाती आमी काणगून बरी शेप आसची सयऱ्यांक दितले हांव वय की न्ही तशेंच म्हज्या जिविताच्या खंयच्या वांट्यांत देवान येवजिल्लें रूप येवंक ना वांटो म्हळ्यार जावं पुरो म्हज्या संबंदान जावं पुरो म्हज्या शिकपान जावं पुरो हेरां संगी उलोवच्या रितींत जावं पुरो म्हज्या मागण्यांत देवान एक रूप चिंतलां तें रूप हांवें जोडलां गी जोडूंक ना जाल्यार कितें करता देव परत्यान तें रूप हांवें 100% जोडिशें करता आनी जोडिनातल्या वेळार कितें करता तो आमकां परतून धाडटा परत्यान मोडिता परत्यान ट्राय करता आनी ताणें येवजिल्लें तें रूप आमचें तें येशें तो पळयता तितलेंच न्ही गी आमी कांय आशेता जाल्यार तें आशिल्लें जोडता म्हणसर आमकां आमी सोडिनाव तशेंच देवी आमकां एक रूप आशेता देखून तें रूप आमी जोडता म्हणसर तो आमकां सोडना त्या देखून कितें करता तो थोडे पोटी आमकां चिमटो काडटा थोडे पोटी आमकां बग्गायता थोडे पोटी आमकां दुखयता वय तें गरजेचें मातयेन घट्ट रावल्यार त्या मातयेक आकार दिवंक जायना पूण मातयेन आपणाकच कुंभाराच्या हातान समर्पल्यार मात्र त्या मातयेक आकार मेळटा आनी मोडकी जावन कुंडलेंगी जावन वा हेर खंयचे पॉट जावन विकून वेता त्या मातयेक मोल आसना तर मोल ना ते देखून मुगाळ भोवन भयणीनो आमी थोडे पोटी
तें देवान येवजिल्लें रूप जोडचे खातीर तो आमकां थोडे पटी प्रेस करता, प्रेस करता. जावंक पुरो तुवें हेरांक बोगसून देवान येवजिल्लें रूप जोडूंक साध्य आसा जावंक पुरो. बोगसूचें मुखांत्र कित्याक आमकां बोगसनाचें आपोसोल जावंक आपयलां न्ही गी. आमी हरेकल्यांनी बोगसूंक जाय म्हणून देवाश येता आनी तें रूप तूं आमचे थंय पळयता जाल्यार बोगसूचे खातीर तूं आमकां प्रेस करता जावंक पुरो. आनी तेन्ना कितें करचें, आमी बोगसूंक तयार आसचें, नाजाल्यार देवान येवजिल्लें रूप म्हजे थंय रुता जायना, रुता जायना. वा कांय एका गरजेंत आसच्या मनशाक आदार दिवचे खातीर तो तुका प्रेस करता कोण ना. जावं परत तुजो वेळ, तुजे पयशे वा तुजी जाणवाय, तुजी सकत वांटचे थंय तो प्रेस करता जावं पुरो. आनी तेन्ना आमी कितें करचें, आमी तें दिवंक मुखार सरचें, नाजाल्यार आमचें थंय रूप येना, रूप येना. पळया लोंकडाक उज्यान गेल्यार मात्र रूप येता. भांगार म्हळ्यार आमकां सगळ्यांक ही बारीच खुशी, पूण भांगार तशेंच मेळटा आमच्या कानांत आसच्या काणां बरी वा नेकलेस, ब्रेसलेट, चेन तशेंच कोणी मातयेंत हावन काडिल्लें आसा ना. तें क्लीन केलां, तें उज्यान लासलां, पेटलां, ताका एक आकार दिला. तशेंच मुखार भोवन आनी भयणीनो आमकां घट करचे खातीर देवान उज्यान घालन लासचें गरजेचें आसा. पळय पयलें आमगेर मातयेचीं आयदनां वापरतले आमी रांदपाक, मोडकेन शीत करचें आसलें, कुंडल्यान शीत कडी करची आसली, निस्तें करचें आसलें, आनी कुंभारा लागीं हीं आयदनां घेतलेले उपरांत आमी तीं उज्यान लासचीं आसलीं, उजो घालन तांतूर लासचीं आसचीं, आनी तेन्ना मात्र तें आयदन घट जाता. तशेंच मुखार भोवन आनी भयणो थोडे पोटी आमकां घट करचे खातीर, आमचें रूप बरें करचे खातीर आमकां असल्या थोड्या संदर्भांनी पास जावंक देव सोडता. टेस्ट ऑफ फायर, उज्याची परिक्षा वा कश्टांच्या परिक्षेंत आमी पास जावंक आसा. वय घरांत कश्ट आसात जावंक पुरो, वा हांवें करच्या प्रयत्नांत सुलवणी एका फाटल्यान एक येता जावंक पुरो, पिडा सुकना जावंक पुरो, भुरग्यांच्यो दोशी सुकना जावंक पुरो, येवजिल्लें काम जायना जावंक पुरो. भोवन आनी भयणो असल्या संदर्भांनी धांवचें न्ही, निराशी जावचें न्ही. बघार ह्या संदर्भांनी देव आमची परिक्षा करता आसतना आनी त्या परिक्षे मुखांत्र आमचे थंय आसचे देव न्हय आसल्यो संगती काडून उडयता आसतना आमी थीर रावंक जाय, थीर रावंक जाय. पळया लांकूड बरें सुकलें जाल्यार बरें पेट्टा, पूण इल्लें थंड जालें जाल्यार पावसाक तुमकां कळीत आसा. पयलें गिमाच्या दिसांनी लांकूड करचें म्हणासल्लें, आतां सगळ्यांनी गॅस आसा, पूण पयलें रांदणीर रांदचें आसलें, आनी त्या देखून मार्च एप्रिलांत लांकूड करचें आसलें. रुकू कातरून तें हाण्ण तें फोण्ण भितर दाळचें आसलें, लांकूड बरें सुकोवन दाळचें आसलें. आनी तेन्ना पावसांत भायर शिरांदेर असो पावस येता जाल्यारय भितर सुकुल्लें लांकूड आसलें आनी उजो पेटतालो, आमी रांदताले. पूण चिंत्या तें लांकूड बरें सुकोवंक ना, सुकोवंक घाल्ले कडेन पावस आयलो, त्या देखी वेगीबेगी आमी भितर दाळ्ळें आनी तें आतां पेटयतना तितलें वेगी पेटना, पुंकून पुंकून दोळ्यांत धांवन दुखां देंवतात. पूण उजो पेटलो जाल्यार कितें करता तें लांकूड, पयलें तांतू आसलें उदक भायर घालता, उदक भायर घालता. तुमी पळयलां जावं पुरो त्या सोवलेच्या आंकरेक घाम आयिल्ले बरी येता, पळयलां गी तुमी घाम आयिल्ले बरी, म्हणजे त्या लांकडांत आसलें उदक तो उजो भायर घालता. पयलें भायर घालना जाल्यार पेटना.
तशेंच म्हाका भाऊ आनी भयणीनो, देव असल्या संदर्भांनी आमचे थंय ताची कृपा संपूर्ण जावच्याक अडखळ हाडचे तसल्यो संगती भायर घालूंक प्रयत्न करता, आमकां नितळ करूंक प्रयत्न करता. तेन्ना कितें जाता, आमकां बरें रूप येता. पळयात ह्या आव्याच्या मातयेंत मोडकी कुंडलें करीचें जाल्यार तांतू कोयर आसूं नजो, तांतू फातर आसूं नजो. कुंभार कितें करता, तें सकड पयलें काडून नितळ करता, तेन्ना मात्र त्या मातयेक रूप येता. तशेंच मुखार भोवन आनी भयणीनो, देव आमचो कुंभार आनी आमी ताच्या हाताचें काम जायचें जाल्यार देव थोडे पटी आमकां अशें नितळ करता. आनी नितळ करूंक आमी सोडलें जाल्यार, आमचो सहकार आमी दिलो जाल्यार, देवान येवजिल्लें रूप आमचें तें येता. आनी ताच्या किंवा तें बेसांव वा दुसरें काम आमकां आसचें ना. तर मुखार भोवन न्ही भयणीनो, आज आमच्या जिविताचेर एक नदर आमी मारया. खंय सक्कड देवान येवजिल्लें रूप म्हाका मेळोंक ना, खंय सक्कड देवान येवजिल्लें रूप म्हजें थंय कुरूप जालां, खंयच्या सर्व संगतींनी हांवें देवाक आनीकय म्हाका मोळूंक नवें रूप दिवंक सोडूंक जाय. ते संदर्भ, ते सिट्युएशन्स, ते संबंद, ते एरिया, म्हज्या जिविताचे एरिया ह्या वेळार मागण्यांत आमी देवा लागीं हाडया आनी म्हणया, म्हगेलो जेजू, ह्या म्हज्या जिविताच्या वांट्यांत तुजें रूप येवं ना, हांवें आनीकय प्रोग्रेस करूंक आसा, आळे हांव म्हाकाच तुज्या हातीन समर्पितां. तूं म्हाका मोळ, तूं म्हाका रूप दी, तूं म्हाका नितळ कर. आनी अशें तुवें म्हजे तें येवजिल्लें तें योजन संपूर्ण एक पावय. आमेन. भोवनू निभणीनो, आज बायबल डायरेर आमी पळोवचे प्रमाणे डेनियल किशोर डिसोजा आनी आर्विन लोबो शिरवा जल्मसो दिवस संभ्रमतात. तुमचे नांवें तांकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशिर्वादां तांचेर हांव मागतां. सर पदवीदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो, तुमचेर आपलो आशिर्वाद केलो. आमेन. मोगचनो, येवच्या वर्साची बायबल डायरी आमी प्रिंट करते आसां आनी ह्या बायबल डायरेक तुमचीं नांवां घालूंक जाय, जावं परो तुमच्या जल्मा दिसा वा वार्शिकोत्सव दिसा, लग्नाच्या वार्शिकोत्सव दिसा वा कुटुंबान देवा दिन जाल्ल्या कोणाय सांद्यांच्या उगडासा खातीर तुमी म्हाका वॉट्सॅप करून तुमचें नांव, तुमचो एड्रेस, तुमची डेट वॉट्सॅप करून दिवची. तें आमी छापतेल्या आनी मात्र न्हय, ती डायरी तुमी कितले डेट स्पॉन्सर करतात तितले डायरी आमी तुमकां धाडून दितले हांव. आनी हाचे तावन मेळचो पयसो आमी दुबळ्या भुरग्यांच्या प्रत्येक जावन दोळे दिसनांतल्या आवय बापायच्या भुरग्यांच्या शिकपाक वापरता. भोवन आनी भयणीनो, तुमी इतले जण नियाळ आयकतात, एक एकल्यान एक एक पेज स्पॉन्सर केल्यारय आमच्या मिसावाक व्हडलो आदार जाता. आमी तुमचे लागीं दुसऱ्या खंयच्याकय विसारिना, असल्या एका बऱ्या कामाक तुमचे लागीं विसारते आसा. हो नियाळ तयार करूंक तो तुमकां धाडूंक जाय तो त्याग सॅक्रिफीस आसा. बेश्टें तें जायना, वाचूंक आसा, स्टडी करूंक आसा, रेकॉर्ड करूंक आसा, तुमकां धाडूंक आसा. म्हणटना हाचे पटलो वावरू त्याग सॅक्रिफीस ह्या भुरग्यांच्या शिकपा पटल्यान वेता. ते देखून तुमी उदार मनाचे जाय जाय आनी आमच्या ह्या मिसवांत आमकां हात मेळय जाय म्हूण आमी तुमचे लागीं विनंती करता. जायतेने येदळूच तांचो आदार दिला. जे कोणाक असल्या बऱ्या कामांत मेतेर जावंक जाय तुमी आमकां बेगीनच तुमचें नांव, डेट्स आनी एड्रेस वॉट्सॅप करचें. चिंत्या तुमकां कोणाकय गिफ्ट दिवंक जाय बर्थडेक, काजराक, वडदेक वा जुबलेवाक, तांचें नांव ह्या डायरेर घालून तुमी सरप्रायज गिफ्ट तुमकां दिवं येता. आनी खंडी जावन मुखल्या वर्साच्या हर एका दिसा ही डायरी वापरतना तुमचे ते उडास काडतले, मात्र न्हय तुमचे पासून मागतले. आनी हर एकलो बायबल डायरी वापरतलो तुमचे ते सांव पळोवन तुमचे पासून मागतलो, मात्र न्हय आमी हर एका ऑडियोर ते सांव एनाउंस करता आनी तुमचे पासून मागता. ते देखून तुमी
ह्या बऱ्या कामांत आमचे संग मेळूंक जाय म्हूण तुमचे लागीं परत्यान विनंती करतां. हांव बाब स्टीवन पेरेरा, कर्मेलीत याजक. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं. पल्ल्या परत मेळटा. मोगसो.